सर्तीचेर हजर आसात. ताळयो जावनी. तशेंच माचयेर आसा आयच्या सर्तीचे मार्गदर्शक तशेंच आमचे परीक्षक लाडू परवारजी. स्वागत करते. तशेंच आयच्या ह्या सर्तीची मुखेली माही घ्या कोणतरी घ्या. अध्यक्ष आमचो सगळ्या लोकांक जे हांगा गोळा जाल्लेले इसर्त पळोवपाक तांकां देव बरें करूं. सती सातेरी मंडळ बोमा. शांतादुर्गा कला एंड क्रीडा संघ आणि ही फुगडी सर्त ऑर्गनायज केल्या. आमचीच एक वांगडी म्हणजे शांता जे हांगा खूब वावर करताले, तेजेच हालींच गणपतीचे पयलीं निधन जालें. ताज्या यादीन ही आमी सर्त ऑर्गनायज करता. ताजे सगळे इन्चार्ज आज माही वळवयकर हाणें ऑर्गनायज केल्या. आणि शांतादुर्गा कला एंड क्रीडा संघाचे सगळे वांगडी 21 दिसाचो गणपती म्हणजे पुराय मुरगांव तालुक्यात राष्ट्रीय म्हणजे गोंयच्या पातळीचेर एक गाजलेलो आनी नामावंत आनी आमी प्रायज घेतिल्लो असो गणपती ते वर्सान वर्स करता. वेगळे वेगळे प्रकारच्यो आकृती तांणी केल्या. ह्या वर्सा वाराणसीची थीम तांणी घेतल्या आनी आज ती केल्या. आनी अशें शांतादुर्गा कला आनी क्रीडा संघ वेगळे वेगळे उपक्रम लोकां खातीर करता, मनोरंजना खातीर करता, आमची परंपरा राखपा खातीर करता. आनी हालींच आमी पळयलें की हाज्या पयलीं आमी चित्रकला म्हणजे रांगोळी स्पर्धा ते करताले. तातूंत भितर बरे बरे कलाकार हांगा येवन आपली कला दाखोवन गेले. आनी ह्या वर्सा तांणी 50 वर्सां तांकां पुराय जाता. सो तांणी आनी एक एडिशन म्हणजे ही फुगडीची सर्तूय तांणी दवरिल्ली आसा. आनी बरें दिसता हे शांतादुर्गा कला एंड क्रीडा संघाचे सगळे वांगडी आमी एका बरोबर वाडिल्ले हें आसा. आनी तांचे बरोबर हो वावर करता आसतना खूब बरें दिसता. आज फुगडी आज आमच्या बायलां खातीर ताणें आज ऑर्गनायज केल्या. आनी फुगडी ही आमची परंपरा, आमची संस्कृती. गणपती फुडें फुगडी घालप नाल्यार खंयचेय कार्यक्रम आसतना केन्नाय फुगडी घालप हे आमची बायलां पयलीं पसून करत आसा. गांवकारांनी गांवकार वाठारांनी हो मोठ्या प्रमाणार जातालो. आज खंय तरी शहरान बसून ही सगळी संस्कृती टिकोवपा खातीर शांतादुर्गा कला एंड क्रीडा संघ असले क्लब्स फुडें सरल्यात आनी ही सर्त ते ऑर्गनायज करता. ऑल गोवा सर्त ही ऑर्गनायज करता. हांव तांकां शुभेच्छा दितां आनी मागता की अश्योच सर्ती आमची संस्कृती टिकोवपी, आमची परंपरा टिकोवपी हे सगळे कडेन जावपा जाय. आनी यंग तरणाटी हातून वांटेकार जाता हे पळोवन आनीक उमेद दिसता. हांव तांकां शुभेच्छा दितां आनी ही संघ ही संदी आमकां वास्कोकारांकूय पुराय गोंयच्या फुगडी पंगडांक पळोवपाची तांणी आमकां दिली. तांच्या खातीर हांव तांचें अभिनंदन करता, माहीचेंय अभिनंदन करता. ही एक बरी सर्त आज ऑर्गनायज करपाची तांणी एक धाडस केलें
आणि ते सक्सेसफूल जातले ताजे बद्दल डावट ना. परत एकदा शांतादुर्गा कला अँड क्रीडा संघ आमच्या सगळ्या वांगड्यांक आणि आताचे अध्यक्ष युवराज हांव तांचे अभिनंदन करता की मुरगांव तालुका खातीर कितें तरी वेगळें हे वर्सान वर्स ते करत आसता. गणपती तांचो तर वेगळो आसतात पूण एक खंयची सर्त करतात नाजाल्यार बाकीच्यो हें करता महाप्रसाद आसता वेगळे वेगळे उपक्रम आज ते करतात आणि तांच्या खातीरूच शांतादुर्गाचें नांव आज खंय तरी गोंयभर आज फामाद जाल्लें आसा. अशेंच तांचें कार्य बरें चलचें अशी मागणी करता. शांतादुर्गा कला आणि क्रीडा संघ हांणी आतापर्यंत भरपूर अश्यो सर्ती घडोवन हाडल्या. तांची रांगोळी सर्त आणि चित्रकला स्पर्धे खातीर म्हाका दिसता वास्कोंतली सगळीं भुरगीं रावतात आणि रांगोळी तांकां खूब बरो प्रतिसाद मेळटा. ताच्याच फाटभुंयेर आज खंय तरी एक नवें कितें तरी करपाचें धाडस आज हांचेच माही वळवयकर हांणी जो स्टेप घेतला ताका सपोर्ट करपाक खरेंच बरें दिसता. कित्याक आज खंय तरी फुगडी कॉम्पिटिशन चवथ जाता आणि हो 21 दिसाचो गणपती आसता आणि 21 दिसाचो गणपती पण चवथ जातकच बायलांक जो टायम उरिल्लो मेळटा त्या वेळार ही कॉम्पिटिशन जाता हाचें खरेंच म्हणजे टायमींग बरें आसा. आणि बायलांकूय आपले एक स्कील एक टॅलंट दाखोवपाचें. कित्याक आमच्या वास्कोन ही ऑल गोवा आसा पूण वास्कोन सुद्दां अशीं खूब जाणां बायलो टॅलंटेड आसा जांकां फुगडी घालपाची उमेद आसता जी नॉर्मली घरांनी गणपतीच्या फुडें घालतात. सो म्हाका दिसता हातूंतल्यान खंय तरी चडांत चड बायलांनी स्टेज परफॉर्मन्स घेवन आपले टॅलंट लोकां मुखार दवरचें आणि तशेंच फुगडीचो जो आमचो सांस्कृतीक एक दायज म्हणटा तशें एक आसा पळय ते फुडें व्हरचें आणि ते धाकटे धाकटे भुरग्यांकूय हांव ताका हें करतलें. ही पयली स्टेप आसा. हळू हळू भुरग्यांकूय हातून इन्वॉल्व करून घेवपाचें जेणे करून ही जी कला आसा ती फुडल्या जनरेशना पर्यंत पावून ती फुडें टिकून उरची म्हणून तांणी प्रयत्न करचे अशें म्हाका दिवं. हांव पयलीं म्हणटा शांतादुर्गा कला आनी क्रीडा संघ हांगा संभाजीनगरचो राजा 21 दिसाचो गणपती आसता. सो आमी हांगा फर्स्ट टायम फुगडी कॉम्पिटिशन आयोजीत केल्लें. सो आमी पयलीं चिंतलेलें की आमी फक्त वास्को खातीर दवरतलीं म्हणून. पण म्हाका इतले फोन येवपाक लागले हांगासरल्यान सो सगळ्या कडल्यान फोन येवपाक लागले. सो ताका लागून आमी ऑल गोवा केले. सो आमी फक्त 8 ग्रूप केल्ले ताजे वयर घेवची ना म्हणून आशिल्ली. सो आमकां सगळीं जाणां फोर्स करपाक लागली म्हाका घे तुका घे. सो आमी 9 ग्रूप केले ताका लागून. सो आमचे इतले आमकां आनंद जाता. आमची फुगडी सगळ्यांक बेस्ट जाली म्हणून आमी नेक्स्ट टायम हेज्या व्हडली फुगडी दवरतली. आनी आयज फर्स्ट टायम आमी एका दिसा खातीर दवरलेली. नेक्स्ट टायम आमी 3 दिसां खातीर फुगडी दवरतली. सगळ्यांनी हांगा आमचो विसर्जन आसतलें मंगळारा दिसा तेन्ना आमची व्हडली दिंडी आसता. सो तुमी सगळ्यांनी दिंडेकूय आमच्या बरोबर हाजीर रावचें. देव बरें करूं.